देख बरो दीस दिवन तुमकां सुमेज सांगत. मनशा पोत साब्बात असो धनी. वय देवान 5 दीस सगळे रसून 6व्या दिसा मनशाक रचलो आनी 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो म्हणून आमी वाचता. आनी तो दीस महिमे भरीत जावन आचरण करीचें म्हणून देवानच तांकां ताकीद दिली. पूण देव विशेव घेता म्हळ्यार न्हिदता म्हणून न्ही. बगर ताच्या उपरांत दुसरें कितेंच काम ना. बगर आमी ताच्या विशेवांत ताच्या सांगाता आसा जे आदाव जल्मन थंयसर ताचो दीस प्रारंभ जाताना देवा सांगाता ताणें रावचें. देवाच्या सांगाता ताणें जियेचें म्हणून ताका रचयल्लें पूण ताणें होगडायलें. तेंच आयच्या पयल्या वाचपांत थंयसर कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता फाटल्या काळार तुमी देवाच्या क्रोधाक वळख जाल्ल्यात म्हणून. पळय आमी आदामच्या पातका वरवीं सकड देवाच्या क्रोधाक वळख जाल्या. देवातोन विंगड गेल्या पूण जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां भाग्यवंत खतावीण आनी निश्कपटी जावन देवाक अर्पीत केलां. जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं म्हणटा आसतना जेजू क्रिस्तान आमचें पाताक ताणें त्या क्रुसार मारले वरवीं आमकां ताणें खतावीण केलां. कशें ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केलें. ताची ती कूड ताणें समर्पण दिवन आनी ताच्या कुडी वरवीं आमकां ताणें ताच्या रक्तान मोलाक घेतिल्ले वरवीं आमी आज निश्कपटी खतावीण आनी भाग्यवंत आमी जाल्या. वय आज जेजू क्रिस्त परत सांगता थंयसर इसारतेल्या त्या फारिसेवांक इसारता तुझे शीस कणच्यो काडून म्हूण खातात न्ही साबाताच्या दिसा म्हणटा आसतना जेजू म्हणटा दाविदान त्या दीस कितें केलें. दाविदान याजकांक मात्र समर्पित ते उंडे बूक लागले वेळार ताणें केलें आनी ताच्या त्या सांगात्यांक दिलें. वय भाव भयणीनो आज आमकां खंयचे याजकांक समर्पीत केल्ले उंडे न्ही बगर जेजू क्रिस्त जावन आसा सर्गीचो जिवो उंडो आनी त्या जेजू क्रिस्ताक आमी सेवला. जेजू क्रिस्ताक बाबाडता मरी फात आमचे भितर सेवला आनी तो जेजू क्रिस्त आमचे भितर निवास करता. तो साब्बात जेजू क्रिस्त विशेव जावन आसा आनी जेजू म्हणटा तुमी कश्टांतल्यान वजन वावयतल्यान म्हज्या सरशीं येया हांव तुमकां विशेव दिता. वय विशेव म्हळ्यार जेजू सांगाता रावचें आनी जेजू आमच्या सांगाता आसतना धनी म्हज्या सांगाता आसतना होरेत म्हज्या सांगाता आसतना थंयसर वोवल्यांनी रडचें न्ही बगर संतोशान संभ्रम असो दीस जावन आसा. आज आमकां साब्बात म्हणटा आसतना एक दीस मात्र न्ही बगर हर एका घडये जेजू आमच्या सांगाता आसचेंच विशेव जावन आसा. आज आमी मेल्या उपरांत विशेव न्ही बगर आमी जिवंत आसतनाच विशेव जेजू सांगाता कित्याक ताच्या आत्म्या मुखांतर आमकां विशेव मेळटा. आमी थंयसर नितीवंत जाताना त्या जेजू क्रिस्ता मार्फत ते नितीवंतपण आमचे भितर येताना जेजूचो आत्मो आमकां थंयसर समाधान दिता आनी तो विशेव आमकां जेजू क्रिस्ता सांगाता आज साब्बात वा विशेव म्हणटा आसतना जेजू सांगाता रावचें गरजेचें जावन आसा आनी जेजूक सांगाता रावचेंच साब्बात जावन आसा. आनी तो विशेव असो दीस अखेरीच्या दिसा वय जेजू क्रिस्त येता आम्हा सर्वांकी आतां आमी जिवचें नितीवंतपण जाल्या उपरांत पवित्रपणाचें जिवीत आनी महिमे भरीत जिवीत आम्हा सर्वांकी आसा. ही जिणी जाल्या उपरांत जेजू क्रिस्त परत येताना आनी होसो नीज साब्बात जावन आसा आनी त्या विशेवाक आमी राखून रावून आसा. आज आमच्या आत्म्यांत तो विशेव घेतला गी बय आज पवित्रत्म्याक तुवें स्विकार केलाय ही भावार्था मुखांतर म्हणून परिक्षा करतना खंडीत जावन पवित्रत्म्याक घेतिल्ल्याक साब्बात एक दीस न्ही बगर साब्बात जेजू क्रिस्तस जाता आनी तो साब्बात तुजे भितर आसतना तुका विशेवाची गरज ना कित्याक विशेव तुज्या भितर आसा. आमेन.